तुमकां सगळ्यांक रुपेभरीत मोगाचो काळजाचो येवकार 105.4 मेगाहर्ट्ज ही FM सेवा आनी त्या भायर पणजी केंद्राची म्हादय वाहिनी 233 मीटर म्हणजे 1287 किलो हर्ट्ज आनी हय फोन इन गोमटे गोंय. येवकार मोगाळ आयकपा तुमकां सगळ्यांक मोगा काळजाचो येवकार आनी सुंदर अशें हें संगीत तुमच्या कानांत सादता आनी ह्या संगिताच्या नादान आमच्या तुमच्या सांगातान आसात सिद्धनाथ बाब बुयांव. सिद्धनाथ बाब येवकार आमच्या ह्या स्टुडियोंत तुमकां हांव मोगाचो. हय सिद्धनाथ बाब, तुमी एक बऱ्यांत बरे गायक, एक उद्योजक, एक संगीतकार, एक संगीत संयोजक, एक सावंड डिझायनर अशे वेगळे वेगळी तुमची आंगां आसात. म्हणटकूच तुमचे खंयच्या आंगाचेर उलोवप हो एक प्रश्न आमकांय आसा, पुणून संगिताचें दायज तुमकां घराण्यांतल्यान आयलां आनी आमचे नामनेचे गोंय शाहीर उल्हास बुयांव हांचे तुमी पूत. गोंयच्या अस्मिताय दीस जो आमी मनयतात त्या दिसाक जें तांचो सॅक्रिफायस आसा उल्हास बुयांव हांचो आनी तें गीत गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो आमच्या सगळ्यांच्या काळजांत तें घुमता आनी आमकां गोंयकारपण दिवपी हें सुंदर अशें गीत तांचे कडल्यान आयलां आनी तांचो वारसो घेवन बुयांव थिएटर्स गोंय हातूंत भितर तुमी वावर करतात. 1967 1967 हाजो ह्या बुयांव थिएटराचो जल्म जालो आनी ताजे उपरांत बापायचें काम खूब कन्सिस्टंटली अशें म्हणटा हांव, खूब मना पसून आनी डिवोटेड अशी सर्वीस तुवें ह्या संगिताक दिल्ली आसा. 18 कोंकणी आल्बम तुमचे आयिल्ले आसात. त्या भायर मोठे मोठे कलाकार, खंयचे कलाकाराचें नांव घेवप तें कळना, शंकर महादेवन, पंडीत अजीत कडकडे, स्वप्नील बांदोडकर, वैशाली सामंत, आमचे वर्षा उजगांवकर, अवधूत गुप्ते, बेला शेंडे, अनुष्या, त्या भायर जान्हवी प्रभू आनी मागीर ती सावनी, रवींद्र, वेगळी वेगळी नांवां, कितलींशींच नांवां म्हाका हांगा दिश्टी पडटात. ती नांवां तांचे बरोबर तुमचें संगीत तांणी गायलां. तुमचे स्टुडियो जो आसा गोंयांत आनी त्या शिवाय तुमचो स्टुडियो भोपाळांतूय आसा, खरी खबर? म्हणटकूच तुमचे इतले वेगळे वेगळे हे आसात, वेगवेगळे तरेचे तुमचे फिल्ड आसात. त्या भायर तुमची कोंकणी फिल्मां जीं आसात, रडू नाका, ही तुमी प्रिन्स जॅकबान जे प्रोड्यूस केल्लें आसा जागोर, ह्या फिल्माक तुमी तुमचें खास अशें वेगळें संगीत लाभलां आनी शाणी मस्ती ह्या आल्बमाकय तुमचो हातभार लागला. कोंकणी भाशा मंडळान तुमी साबार असो वावर केला. मागीर कितले म्हणून सांगप आनी कशें सांगप हाजी म्हाका प्रश्न पडटा. प्रत्येक टायमाक जो जो वेळ येता त्या प्रमाणे आमी उलयत रावया तुमच्या संदर्भांत, तुमी केल्ल्या वावरा संदर्भांत. तुमच्या शिक्षणाच्या संदर्भांत उलोवचें जाल्यार जर्नलिजम आनी मास कम्युनिकेशन हो तुमचो विशय आनी ह्या विशया शिवाय तुमी वोगी रावनासतना सावंड इंजिनियरींग केलें. म्हणजे हें जें तुमचें शिक्षण आसा तें सुद्दां तुमच्या क्षेत्रांतलें शिक्षण, म्हणजे वॉयस कल्चराक लागपी किंवा सावंड सिस्टमाक लागपी, म्हणजे सगळें जो जो वावर तुमी केला आनी तो वावर फक्त गोंया पुरतो किंवा भारता पुरतो मर्यादीत ना. हो वावर तुमचो जगभर प्रसिद्ध आसा आनी अमेरिका सारके गांवांनी वचून हें सगळें तुमी तंत्र शिकून आयिल्ले आसात आनी वेगळे वेगळे शिक्षणांतल्यान तुमी वेगवेगळीं अवॉर्ड्सूय घेतिल्लीं आसा. गोंयचें युवा सृजन पुरस्कार तुमकां मेळिल्लो आसा. कितलींशींच अवॉर्ड्स तुमकां मेळिल्लीं आसात. हीं अवॉर्ड्स सांगले जाल्यार म्हाका दिसता हो सगळो वेळ आमकां तातूंतच वतलो. गुलाबाचें अवॉर्ड तुमकां मेळिल्लें आसा. मागीर वेगळे वेगळे कडलीं अवॉर्ड्स सरकारी नॉन गव्हर्मेंट लेवलचेर अशीं कितलींशींच अवॉर्ड्स तुमी घेतिल्लीं आसा. सिद्धनाथ बाब, आतां वेळ काडनासतना आमी विशयाचेर हात घालचे पयलीं तुमचें संगीत आमच्या आयकुप्या मेरेन पावोवया, कारण तुमच्या संगिताक एक वेगळ्या तरेचो मातयेचो वास आसा गोंयच्या आनी ह्या मातयेच्या वासांतल्यान तुमच्या आवाजान लेगीत तो एक गोंयकाराक जो एक विशिश्ट थोडोसो नाक्या असो आवाज लागता, तो आवाज तुमच्या सुराक एक वेगळे तरेची झालर दिता आनी ही झालर खास करून आमच्या बाकी बाबा सारक्या गितांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. सिद्धनाथ बाब, आतां हें जें संगीत आसा, उल्हास बुयांवाच्या काळांतलें संगीत वेगळें आशिल्लें. तेन्ना सगळें लायव्ह आशिल्लें, म्हणजे वाद्यां लायव्ह आशिल्लीं, ट्रॅक करपाची सिस्टम नाशिल्ली. आज काळ बदलला
बदलते काळाक तुमी इतले डिजिटायजेशनान भितर इन्वॉल्व जाल्ले आसात आनी तुमचे मास्टरींग आनी तुमची इंजिनियरिंगाची सावंड इंजिनियरिंगाची जी तंत्र जें आसा तें तुमी पुराय तुमच्या संगिताक लागू केलां. हें लागू करून बसून त्या संगिताक एक ओरिजीन म्हणटा तें मेळ्ळां. म्हणटकच हें सगळें बदलते काळाचो परिणाम काय तुमकां अशें दिसता की अजून तशेंच लायव्ह वाद्यां घेवन म्हणजे हो तुमी एडजस्टमेंट म्हणून केला काय तुमकां हें संगीत अशें जातकच आनीक बरें दिसता अशें दिसता? पयलीं म्हणल्यार हें जें गीत आमी आतां आयकलें तें चाल गोंय शहराचीच, पूण हांवें मातशें ताका फील दिवन जॅझी स्टायल करून हें संगीत म्हणजे हें गीत आसा म्हणजे एक आल्बमान घेतिल्लें दिसता तो व्हॅली ऑफ कलर्स हो आल्बम जवळ जवळ 2009 काडिल्लो आल्बम हो. पूण ह्या संगिताक अशें आशिल्लें की आमी आतां फूल म्युजीक अरेंजमेंट करतात, म्युजीक अरेंजमेंट केलें मागीर ताजेर जो लायव्ह साज जाय तो लायव्ह साज आमी चडयला. आतां हातूंत फक्त लायव्ह म्हाका दिसता ते एक आमी बॉलिवूड संगितान पळयतात पयलींच्यान की वायलीन सेक्शन आसतात, ताका आमी स्ट्रींग सेक्शन म्हणटात, चॅलो आसता, वायलिन्स आसतात, वियोला आसतात. सो हे सॉंगाक हांवें ताजो वापर केल्लो आसा मुंबय रेकॉर्डिंग करून. तो फील मेळपाक बेजिकली आनी कांय कोरसी वॉयसींग हांवें मागीर पयलीं म्युजीक अरेंज करून सगळें पळयलें. आतां सगळें कंप्युटरायजेशन जाल्लें आसा, घरा कडेन बसून सगळें म्युजीक जाता. तुमी स्वता कीबोर्ड प्लेयर न्ही? हय हय. म्हणटकीर ह्या तुमच्या वादन हाताळपाची जी तुमची शैली आसा तो तुमच्या गावप्याक गायना कडेन किंवा रेकॉर्डिंगा कडेन ताजो कसो कितें वापर जाता तुमकां? न्ही, खूब गरजेचें कीबोर्ड येवप म्हणल्यार हांव पयलीं एक्चुली म्हणजे जवळ जवळ 15-16 वर्सांचेर पयलीं ऑर्केस्ट्रा वाजोवपी कीबोर्ड आनी प्रोग्राम आनी मागीर हळू हळू करून पयलीं म्हज्या बापाय बरोबर प्रोग्राम आसतना तेन्ना आमचो प्रसाद बाब मोपकार कीबोर्डाचेर आसतालो. सो तोय मागीर बिजी जायत गेलो. मागीर हांव ताजे पळोवन हांव शिकला हरशीं आनी हांव हळू हळू हांवूय वाजोवपाक लागलो. सो म्हजो पयलो हें स्टार्ट जालो म्हणजे बाबा बरोबर एक्चुली. आनी मागीर ऑर्केस्ट्रा जावं सिंगींग कॉम्पिटिशन जावं अशें वाजोवप. ताजे नंतर काळांतरान म्युजीक कंपोज करपाचें अरेंज करपाची ही उमेद आशिल्ली. पूण ताजे पयलीं रेकॉर्डिंगाचो ल्हानसो स्टुडियो सेटअप केल्लो खंय गोंयांत? गोंयांतच पयलीं. आतां गोंयांत स्टुडियो सेटअप करप आनी तो स्टुडियो स्वता खातीर वापरप लोकां खातीर हातूंत भितर एक धंदो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी केन्ना पळयलो? तातूंत तुमकां कितें फायदो जालो? स्टुडियो म्हणून धंदो असो हांवें केन्नाच पळयलो ना. बेजिकली म्हजें स्वताचें जें काम आसतालें तें केलें. कांय अशें सोडले जाल्यार गजाली सोडले जशें कोंकणी भाशा मंडळाची आसत या प्रिन्स जॅकब बरोबर काम केल्लें रडों नाका, हाताच्या बोटार बारीक बारीक अशी. बाकी अदरवायज लायक जें हांव संगीत करतालो तितलेच खातीर हांवें स्टुडियोचो म्हजो चड वापर केला. पूण हांव मुंबय जेन्ना गेल्लो, मुंबय जेन्ना म्हजो स्टुडियो आशिल्लो दॅट वॉज टोटली फॉर हें म्हणटा रेंट करपाक आनी भायलींच कामां घेतालो. म्हजें आसतालेंच पूण तो स्टुडियो चलतालो तुवें म्हणटे प्रमाणे भायलीं कामां करपाक. अच्छा. म्हणजे आतां ती भायलीं कामां मागीर तुमी जें प्रोफेशनलिजम भितर एक डेवलप केलें आनी तें प्रोफेशनलिजम गोंयांत तुमकां जमलें ना म्हणून तुमी गोंयचें हें बंद दवरून तुमी गोंय सोडून गेले? ना तशें ना. म्हाका आनी मातशें एक पावल मुखार वचपाक आशिल्लें संगिता भितर, शिकपाचें आशिल्लें. म्हणजे मुंबय वतकर कितें जाता खुबश्यो गजाली शिकपाक मेळटा, प्रोफेशनलिजम कितें तें शिकपाक मेळटा आनी ह्यो सगळ्यो बरे बरे कलाकारां बरोबर काम करपाक मेळटा, संदी मेळटा आनी ते हांवें संदी वगडायली ना. बरे बरे व्हडले कलाकारा बरोबर काम करपाक मेळ्ळें, रेकॉर्डिंग करपाक मेळ्ळें, कशी गायतात, मायकार कशें गावप, ही बारीक बारीक गजाली पसून म्हाका स्वता शिकपाक मेळ्ळ्यो. अच्छा अच्छा अच्छा. ओके. आनी ह्यो सगळ्यो गजाली शिकून हें जें तंत्र तुमी जें आपणायलें तें तंत्र तुमचें हांगा जेन्ना तुमी वेगळे वेगळे आल्बम तुमी 18 आल्बम काडल्यात, 18 आल्बमाक 18 पद्दतीन तुमी वेगळें वेगळें संगीत दिलां, वेगवेगळ्या गावप्यांनी तुमचें गायलां. म्हाका दिसता फक्त तुमची एक हें म्हणजे तुमी सिंथेसायझर आनी एक बापायचे वारसो वो एक आधार. सिद्धनाथ बाब, एक गजाल म्हाका विचारन दिसता अशी की कलाकार जल्माक येवचो पडटा, ताका संगीत सुद्दां आसल्यार उपजत कला ही आसची पडटा, पूण तरी पूण ताका
म्हणजे तुमच्या आतां शास्त्रीय संगीताचो बेज जो आसा तो कलाकाराक आसचो अशें तुमकां दिसना? शास्त्रीय संगीत म्हणटा तें म्हाका दिसता हांव तसो चड शिकूना, हय. पूण म्हाका आज दिसता की हांव ल्हानपणांतल्यान तर चड शिकयलें जाल्यार खूब म्हाका आज ताजो फायदो जावपाचो आनी बरें संगीत येवपाचें. शास्त्रीय संगीत हांव म्हणजे मदीं मदीं जाय तितलें थोडें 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 शिकलां. हय. हार्मोनियमूय शिकलां, गायनूय शिकलां, लायट म्युजीकूय शिकलां. पूण पूर्ण अशें म्हणजे जी गांधर्वाची एग्जामी दिवपाची आसता वगैरे विशारद आसता तातूंत हांव पडूना केन्ना, हय. हय. पूण नॉलेज आसा. हय एक्झॅक्टली म्हाका म्हणपाचें तेंच आसा. आतां एकाडेमिकली जे खंयच्यो आमी डिग्री घेतात दॅट इज वेगळी गजाल. पूण जेन्ना एखाद्या गावप्यागेर तूं जल्माक येता किंवा एखाद्या गावप्याच्या सानिध्यान रावून तूं तयार जाता, ह्यो दोन वेगळ्यो गजाली. आनी आपली कला जी आसा ती तिका एक उत्कर्शाची वाट दाखयत वचप आनी जें आपल्या बापायन केलां ताजे पेक्षा आनीकय एक थोडेंशें कितें तरी वेगळें स्वताचें एक सिद्धनाथ बुयांव हांचें एक वेगळें व्यक्तिमत्व घडोवप, संगितांतलें व्यक्तिमत्व घडोवप ही गजाल तुमी केल्ली आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता आयची जी नवी पिढी आसा तांचे खातीरय बी एक तुमी आदर्श जावन आसात. म्हणटकूच सिद्धनाथ बाब आज खास करून तुमकां हांगा आपोवपाचो आमचो उद्देश तोय आसा. गोंय आतां 8व्या वळेरेंत आमची कोंकणी पावल्या. गोंय एक स्वतंत्र प्रदेश जावन आसा आनी गोंयची राजभास तर कोंकणी केन्नाच जाल्ली आसा आनी आमी खूब मुखार पाविल्ले आसात. अशा वेळार ह्या कोंकणी संगिताक प्रोफेशनली भुरग्यांनी मुखार घेवपा खातीर तुमचो जो वावर आसा ताजो आदर्श घेवन मुखार वचपाचें आसा. म्हणटकीर ह्या दृश्टींतल्यान म्हाका दिसता आमी आयच्या दिसा थोडोसो विचार करया आनी ह्या भुरग्यांक कशा पद्दतीन आमी मुखार धाडटले हाचो विचार करतना सिद्धनाथ बुयांव हांचें संगीत, सिद्धनाथ बुयांव हांचें गाणें किंवा सिद्धनाथ बुयांव हांणी निर्माण केल्ल्यो संगितांतल्यो वेगवेगळ्यो गजाली, वेगवेगळे आल्बम आनी महत्वाचें म्हळ्यार म्हाका दिसता एक लोकां मेरेन पावपाची जी कलाकाराक तांक आसची पडटा न्ही ती तांकय बी एका कलाकार ह्या नात्यान बदलत्या काळा प्रमाणें आसपाची गरज आसा अशें तुमकां दिसना? हां म्हणटकूच एक सुंदर अशें तुमचें गीत आसा. म्हाका तुमची खूब एक उमेद बरें दिसता कितें जाणा सिद्धनाथ बाब म्हणजे गोंय शाहिरा कडल्यानूच तें तुमकां आयलां अशें हांव म्हणटा. गोंयांत वेगळे वेगळे धर्म आसात पूण प्रत्येक धर्माचें तांचें एक म्हणून स्वताचें संगीत, आमचें एक म्हणून संगीत हें इंडियन बेज्ड तें हाका खंयच हें दवरनासतना तुमचें एक सुंदर अशें गीत म्हाका मेळ्ळें. तातूंत भितर तें बरोवपी आमचो क्रिस्तांव भाव पूण तें गीत रामाचेर आनी कृष्णाचेर. एक फोन येता आमकां, आमी पळोवया मागीर आमी ह्या विशयाचेर बरी उलोवया. हॅलो हॅलो गुड इव्हनिंग मॅडम. आज सांग रे कोण उलयता? अमित म्हापसा. अमित सांग उलय. म्हाका सॉंगचेर गायल्ले आतां. सिद्धनाथ बाब ऑन एअर आसा. तुका कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचार. येस सर, गुड इव्हनिंग. येस, गुड इव्हनिंग. गुड इव्हनिंग. अमित फ्रॉम रेगुलर कॉलर्स. हय. तुवें एक रेकॉर्ड गायल्ले पळय तें म्हाका जाय. हय, खंयचें तें? खंयचें तें म्हाका खबर ना काय. तुवें गायल्लें तें म्हाका दी. बरें आसा. येस येस. बरें आं, देव बरें करूं बाबा. येस मॅडम, गुड नायट. बाय. ओके बाय. अमित हो आमचो रेग्युलर कॉलर आनी तो आकाशवाणीचेर खूब मोग करता आनी ताका तुमची गितां आवडटा. म्हणटकूच ताजे खातीर हें गीत आमी लावयाच. पूण आमचो जो विशय आसा तो आमी पयलीं आतां कंप्लीट करया. सिद्धनाथ बाब, हें गीत पळय जें आसा न्ही म्हाका खूब तुमची लकतुबाय दिसली आनी अपुरबाय दिसली की आमी धर्म हो मनशान केला न्ही. म्हणटकूच जेन्ना देव म्हणटा तो कितें मानता तसो, कांय जाण आपल्या काळजांतूच देव आसा म्हणटा, कांय जाण म्हणटा मुखार दिसता तोच देव, कांय जाण म्हणटा आपूण नास्तीक जरी आसलो तरी पूण आपल्याक पावला कणकणी जें कितें दिसता तातूंत आपूण दैव पळयता. म्हणटकूच अश्यो गजाली करता आसतना एक हो गीत बरोवपी तुमचो आय वो डिकोन्या आनी गिताक संगीत दिवपी जुजिनो. आनी हें गीत जर आयकलें जायत जाल्यार श्री कृष्ण आनी राम तातूंत भितर
आनी हें गीत खूब वेगळ्या तरेन हाताळिल्लें आसा. म्हणजे हरे रामा हरे कृष्णा जरी आसलें तरी पुणून हातून भितर एक फ्लेवर आसा गोंयचो आनी गोंयकारपणाचो. याद करून दिता, फोन इन गोमटे गोंय प्रोग्राम तुमी आयकतात आमच्या केंद्रा वयल्यान आनी स्टुडियोंत आसात नामनेचे गायक, संगीतकार, उद्देजक आमचे सिद्धनाथ बाब बुयांव. सिद्धनाथ बाब, येवकार तुमकां परतून एक फावट. हें सुंदर अशें गीत जें हांवें आयकलें तेन्ना म्हाका खूब वेगळ्या तरेचो आनंद जालो. इतलेच खातीर कांय एक जे संस्कार आसतात बापायले, आवयचे बापायचे, ते संस्कार खंयच वचना अशें म्हणटा. पुणून संगिताच्या नदरेंतल्यान उल्हास बुयांव हांचे तुमकां जो सल्लो मेळ्ळा की कशा पद्दतीन कांय अश्यो ज्यो यादी जर तुमकां सांगतले जायत जाल्यार तुमी सगळ्यान म्हत्वाच्यो गजाली कितें सांगूंक शकतले आमच्या आयकुप्यांक? कारण उल्हास बुयांव ह्या नांवाकच एक गोंयकार म्हणून, गोंयचे संगीतकार म्हणून किंवा गोंयचो गीतकार म्हणून किंवा गोंयचो गायक म्हणून एक वेगळी वळख आसा. तशें सांगपा म्हणल्यार घरांतल्यानच पयलींच्यान ल्हानपणांतल्यान संगीत, हय, तुवें उदळ म्हणले प्रमाणे तुजे ओपनिंग कॉमेंट्सान जायत जागे ह्या गोंयच्या म्हज्या गायकारांनो, ही गितां आमी आयकत वयर सरल्यात ल्हानपणांतल्यान, व्हड जालीं. आनी दुसरें म्हणल्यार हिंदी संगिता कडेन केन्ना आमचो हें वचूना, केन्ना आयकुपूय जावना. आनी कोंकणीच संगीत म्हणजे तेन्ना थोडी एम्बोयराची कातरां आसत, आल्फ्रेड रोजाची कातरां आसत, हेच फुडें घेवन एक म्हणजे हें आशिल्लें बाबालें सदांच की कोंकणी गितां कर जाता तितली. हिंदी करपी खूब जाण आसात, इंग्लीश करपी खूब जाण आसात, मराठी करपी खूब जाण आसात, कोंकणी करपी ना. तुका एखादी आयकुपी लोक कमी आसतलो, कोंकणी गितां कर. पूण हांवूय तो ताजे भशेनच कोंकणी कडेनच चड उरलो, दुसरें मार्केट केन्नाच पळयलें ना. आनी ताका लागून वेगळे वेगळे नये नये प्रयोगूय केले. म्हणजे आल्बम काडलो जाल्यार तो विकप कसो, मार्केटींग कशें करप. सो कोंकणीक लागून ते म्हणजे ताजें हें आशिल्लें की कोंकणीक लागून कोंकणीनूच उरलो भितर. हें जालें आतां तुमी ते संगिताचेर कोंकणी आनी कितें नवें कितें हाडपा मेळटा ते प्रयोग करत रावलो. एक्झॅक्टली, हें तुमी केलां. पूण म्हणटकूच तुमी आतां सद्या नेक्सून एड वर्ल्ड हांकां तुमी कनेक्टेड आसात न्ही, अहमदाबादचे. आनी तुमचे ऑडियो रेकॉर्डिंगाचेर तुमी खूब वेगळ्या वेगळ्या तरेचे प्रयोग करता. म्हणटकूच वेगवेगळ्या तरेचें संगीत तुमच्या कानार पडटा. म्हणटकूच हाजो प्रभाव किंवा हाजो जो इम्पॅक्ट कोंकणी संगितान घेवचो किंवा कोंकणी संगीत ह्या संगिता मुखार खंय आसा अशें केन्ना तुमी वेगळेपण केल्लें आसा, असो प्रयोग बी कितें केल्लो आसा? न्ही, तसो पळोवपाक गेल्यार आमचें जें संगीत आसा, म्हणजे हांव अशें म्हणन की उल्हास बुयांव स्टायल जी आसा, म्हणजे तशी पळोवपाक गेल्यार एक बॉलिवूड स्टायलच टायप अशी एक हें आसा, पद्दत आसा, वेस्टर्नच पद्दत आसा. सो तातूंत भितर वेगळें आसाच. म्हणजे तुका उदक सांगतलें ते प्रमाणे जेन्ना हांव मुंबय आसतालो हांवें कितें कंपोज केलें, मराठी सॉंग पसून कंपोज केलें आनी तें कोणाकय दाखयलें, हें कोंकणी दिसता मरे म्हणटालें म्हाका. कोणी अवधूत गुप्ते आसूं, स्वप्नील बांदोडकर आसूं, हें मराठी पसून तुवें केलां तें कोंकणी भशेन दिसता मरे. म्हणजे तो एक फ्लेवर आमचो उरताच मागीर संगीत करता आसतना पसून. म्हणजे तो फ्लेवर तुमचो. हांव गावपाचेंच म्हणना, समज हांव गावून समज एक डमी गायलो तशें म्हणना, हांव म्युजिकाचेंच म्हणटा. म्युजीक पसून तें कोंकणीचें दिसता. आतां हें जालें म्हणटकूच हें तुमकां ही एक कोंकणीकरण जें गिताचें आसा तें. पूण हातूंत भितर जो प्रभाव आसा, आतां आमचे गोंयांत कशें आसा, गोंयांत म्हत्वाचे 3 मुख्य जी राज्य केल्लें गोंयांत ते 3 राज्यान निमाणी. आमचो कदंब राजा जातकच आदिलशाह आयलो, आदिलशाह जातकच आमचे पुर्तुगीज आयले. म्हणटकूच ही 3 राज्याचो प्रभाव संगिताचेर गोंयचे आसा असो म्हणटात. तेन्ना हातूंत भितर एक पश्चिमी संगिताचो प्रभाव आशिल्लीं कांतारां ही तुमकां सामकी अवगत आसात की ती सहजतायेन गातात. पूण हाजे शिवाय धालो किंवा वेगळ्या वेगळ्या तरेची गुडुला गाणी किंवा वेगळ्या तरेचें जें भारतीय संगिताचें जें लोकसंगीत म्हणून जें आसा ताजो प्रभाव बी तुमच्या संगितान आसा अशें तुमकां दिसता? ना, म्हाका म्हणजे आमचें फोक जें संगीत आसा ताजो चड म्हणजे तातूंत ताजो प्रभाव चड ना. पूण फोक संगीत म्हणल्यार कितें, लास्टाक एक ठेको. तो आख्खे हिंदुस्तानांत खंय वच चडशें फोक संगीत 6-8 ह्या टायम सिग्नेचराचेर आसतलें.
जशें हांव बाबा न्हवरो हें सॉंग आसा या यो गो तूं मांडार सॉंग आसा हय. ते फॉर्मानूच देखणी म्हणटात आमी जाका कोंकणीन त्या फॉर्मानूच चड म्हणजे आमकां फोक दिश्टी पडटा. सिद्धनाथ बाब मातशें डिस्टर्ब करतात तुमी यो गो तूं मांडार बी खंयचे खंयचे म्हाका आमच्या आयकुप्यांक तुजो लायव्ह आवाज आयकुपाची इच्छा जाल्या. तुमकां गावपाची बी इच्छा आसा हय तर? एक दोन लायनी म्हणपा जाता म्हणजे यो गो तूं मांडार. खंयचेंय म्हण तुमचें आवडीचें गीत आमकां आयकूंक आवडटलें. यो ग तूं मांडार चंद्री मायला मळबार हसत नाचत गावया आम्ही मोगाचे कातार हसत नाचत गावया आम्ही मोगाचे कातार पुनवेची रात घोंट वाजवता घुमटाच्या तालार चेडे नचवता पुनवेची रात रे घुमट वाजवता घुमटाच्या तालार चेडे नचवता यो ग तूं बेगीन यो म्हज्या गोपान हांव ग तुजो जोगी तूं ग म्हजें मोगी यो रे तूं शेतार चंद्री मायला मळबार हसत नाचत गावया आमी मोगाचे कातार हसत नाचत गावया आमी मोगाचे कातार. म्हाका दिसता जरी तुमी जल्माक आयले ना 1967 तरी पूण तें गीत गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो मातशें आमच्या आयकुप्यांक शेतांतल्या रोवप्यानो मठांतल्या पाडप्यानो दोंगरांतल्या खणप्यानो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो. खूब सुंदर आवाज वेगळे तरेन तुमचो एक अप्रोच जो आसा संगिताक पळोवपाचो म्हणजे जशें आमी सहजता जिवनांत आसा खावप जेवप पिवप उलोवप एकामेका कडेन फ्रेंडशीप करप अश्यो ज्यो गजाली चलता भोंवता उठता बसता जें कितें आमी आमच्या जिणेच्या दिसपट्ट्यार करतात तेंच संगिताच्या नादांतल्यान लोकांच्या कानार पडटा. म्हणजे ताका एक वेगळो कितें तरी वेगळ्यो हरकती घेतल्यो किंवा ताका एक असो खटको मुरकी अशें कितें तरी वेगळें केलें इतले सहजतायेन चडांत चड जें सरळ आनी सोंपें आसता तें खंय सदांच गावप आनी कळप कठीण आसता. इवन मनशाचें सुद्दां सादेपण जें आसा तें शिकून येना तें सहजतायेन त्या मनशाक भितर आसता अशें म्हणटात. म्हणटकच ह्या नदरेंतल्यान सिद्धनाथ बाब म्हाका खूब तुमचे बद्दल एक वेगळोच अभिमान सो दिसता कारण तुमचे कडेन एक स्वभावाची ती सहजता जी आसा न्ही की जें आयलें तशें गायलें म्हणटा तशें तसोच तुमचो स्वभावूय आसा आयलो तसो उलोवन दाखयलें. ही जी मनशाच्या भितरले ओपननेस आसा उक्तेपणां ती खंय प्रत्येक कलाकाराच्या लायफांत ताजे स्वभावान आसची म्हणटकूच ताजें तें संगीतूय तितलेंच तें सहजतायेन लोकां मेरेन पावता आनी लोकूय ताका आपणायता. ह्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता तुमचें संगीत लोकांनी खूब बरे तरेन हाताळ्ळां कारण ही सहजता तांकां ह्या संगितान दिसल्या आनी तुमचें जें काळजाचो प्रत्येक ठेको तो ठेको लोकां मेरेन पावला. फोन इन गोमटें गोंय 105.4 मेगाहर्ट्ज तशेंच 233.1 मीटर म्हणजेच 1287 किलो हर्ट्जाचेर तुमी आमच्यो कार्यावळी आयकतात. मोगळ्याक पेनो 222-4457 तशेंच 242-1285 म्हणजे 242-1285 हे आमचे दोनूय नंबर 0832 हो आमचो कोड नंबर गोंयचो. जांकां मोबायलांतल्यान किंवा गोंया भायल्यांतल्यान फोन करपाक जाय तांचे खातीर आनी म्हत्वाची गजाल म्हणजे न्यूज ऑन एअर ॲप जो प्रसार भारतीचो ॲप आसा तो तुमी डावनलोड करात म्हणटकच तुमकां तुमी भारताच्याच न्हय तर संवसाराच्या खंयच्याय कोनशाक रावात आनी आमचो कार्यक्रम आयकत रावात. मोगाळेकपणान तुमकां सगळ्यांक मोगा काळजाचो येवकार दिता आसतना आमचे सिद्धनाथ बाब बुयांव जे जावन आसात गायक संगीतकार आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत वावर केल्ले संगीताच्या वेगळ्या वेगळ्या पट्टेचेर वावर केल्ले अशे संगीतकार सिद्धनाथ बाब तुमी एक संगीत संयोजकूय जावन आसात. संगीत संयोजक ह्या नदरेंतल्यान आनी संगीतकार ह्या नदरेंतल्यान किंवा एखादो गायक ह्या तिनूय गजाली वेगळ्यो वेगळ्यो म्हणटकूच हो वेगळो रोल कसो कसो म्हणून तो निभावप आसता आतां जर कोणायकी करपाक जाय जाल्यार. संगिता भितर जेन्ना एक गीत घडटा हय तें
बरोवपी आसता तो बरयता, हय संगीतकार जो आसा हय तो चाल लायता, आपली चाल तयार करता आनी म्युजीक कशें आसचें ताका एक रफ आयडिया आसता हय आनी तो तें काडून संयोजका कडेन दिता. म्युजीक ताका आमी एरेंजर म्हणटात. सो ताजें म्युजीक अरेंज करता आसतना ताका मागीर तो एरेंजर जे आसा ते मांडटा सारकें, ताजें स्केलिटन तयार करून तो कॉर्ड वर्कींग आसता, मागीर ताजेर कितें म्युजीक आसचें, खंयचो इन्स्ट्रुमेंट आसचो, गिटार्स आसची, बेज आसची, इंडियन आसचें, वेस्टर्न आसचें, कशें आसता हें संगीत संयोजक करता. पयलीं तेंपार आतां कितें जालां, आतां सगळें हें घरान बसून जाता. पयलीं तेंपार कितें जातालें, सगळे बरोबर बसताले, गायक पसून बरोबर बसतालो, संगीतकार बरोबर बसतालो आनी संयोजकय बरोबर बसतालो बरोबर आनी ते सगळे बरोबर जाताले. आतां तें ना. आतां संगीतकार आसतो, गीतकार खंय तरी आसतलो, तो रचता आनी ताका वॉट्सॅपार धाडून दिता. संगीतकार थंय चाल लायता, तो काडटा आनी एरेंजराक धाडून दिता. एरेंजर मागीर काडटा आनी ताका ट्रॅक धाडटा. तिसरे चवथे खंय तरी स्टुडियोन रेडी जाता. एक फावट संगीतकार वचय ना आनी तें सॉंग थंय रेकॉर्ड पसून जाता सिंगरा कडल्यान. सो आज ती सिस्टम आयल्या. पूण म्हाका दिसता म्युजीक एरेंजर जो आसता, म्हणजे आजकाल कशें आसा, आतां हांव म्युजीक अरेंजूय करता आनी संगीतूय करता. थोडे अशें आसता की ते फक्त म्युजीकूच अरेंज करतात. सो ताका एक चाल लाय म्हणल्यार ताका चाल लावपाक येवची ना. कारण चाल लावप हो एक म्हाका दिसता एक नॅचरली येवपा जाय ती चाल लावप. हय हय खंयचे इन्स्ट्रुमेंट घेवन चाल लायली आनी या राग बेस चाल लायली अशें घेवन ती एक वेगळी गोश्ट. पूण अदरवायज जी म्हाका चडश्यो चाली अशी येता, गीत वाचता वाचता चाली येतात. जशें म्हणजे बापायकय आशिल्ले, ताका तरी खंयचे इन्स्ट्रुमेंटूच येनाशिल्ले, तो वाचता वाचताच चाली लायतालो. तशें म्हाकाय संवय आसा. इन्स्ट्रुमेंट घेतले जाल्यार मागीर पोस्ट चाल लागतकर मागीर ताका सगळें न्हेसोवपा जाता. पूण चाल लायता आसतना वाचता वाचता ती चाल लागता म्हाका. पूण युजली एरेंजर जो आसता तो चडसो चाली लावपाक वचना. म्हणजे आपल्याला लायले जाल्यार तो अरेंज करता, पूण अदरवायज तो म्हणजे बरो एरेंजर आसता तो बरो म्युजीक कंपोजर जावपाक शकना. अशें म्हजें मत आहा. आसातय बी बरे एरेंजर, बरे म्युजीक कंपोजर आसातय बी, ना अशें न्ही. आतां ह्याच बेजीसचेर आनीक एक प्रश्न म्हाका तुका करपाचो आसा. म्हणजे तो म्हाका खूब फावटी म्हाका ताजो एक थोडीशी खंतूय जाता. हांवें ही गजाल वाचल्या, पुणून ती लोकां मेरेन म्हाका खूब फावटी पावयन दिसता. गोंयचें संगीत हें इतलें गिरेस्त दायज आसा गोंयच्या संगिताक. गोंयचे जे पुर्तुगीज काळांत गोंयांत इनकम सोर्स नासतालो आनी ताका लागून गोंयचे जे संगीतकार आसात किंवा जे थोडेशे ग्रूप आसात तांचे बँड मुंबय वचून सेटल जाताले आनी ते फिल्म इंडस्ट्रीक काम करताले आनी वेगवेगळ्या संगीतकारांच एक एरेंजर म्हणूनय आमच्या गोंयच्या लोकांनी काम केलां. आनी मोठे मोठे संगीतकारांक इतले तरेचे तांणी कॉपरेशन केलां की कांय चाली ज्यो आसात त्यो ओरिजिनल आमच्या गोंयकारांनीच त्या चालीक जाय तशी आकार दिला. पुणून नांव त्या संगीतकाराचें मोठें आसा आनी थंय गोंयच्या संगीतकाराचें नांव खंय दिश्टी पडना. ह्या नदरेंतल्यान एरेंजर जो आसता ताजो रोल कितपत असो लोकां मेरेन पावपा खातीर तांणी कितें, आतां समजा ह्या क्षेत्रांत आमकां सगळेच कांय गायक जावपाक शकना, सगळे कांय कंपोजर तुजे भशेन जावपाक शकना. म्हणटकूच निदान एक एरेंजर म्हणून जर ताका नांव कमोवपाक जाय जाल्यार ताजे खातीर जो फ्युचर ताका करपाक ताणें कितें करप? ना, एरेंजर म्हणून हांगा नांव जाल्लें आसात जे बॉलिवूडान गेल्ले आसात. हय, नांव जाल्लें आसा. हय, जे गेल्ले आशिल्ले आमचे ते बऱ्यांतले बरे वेस्टर्न वाजोवपी. कोण वायलिनिस्ट आशिल्लो, कोण ब्रास इन्स्ट्रुमेंट वाजोवपी, ट्रम्पेटर आशिल्लो, सॅक्सोफोन वाजोवपी आशिल्ले बऱ्यांतले बरे. आनी वेस्टर्न संगीत येतालें तांकां म्हणून ते थंय टिकताले. आनी पियानो आशिल्ले म्हणून ते मुंबय बॉलिवूडान तांणी बरी बरी संगीत जे त्या टायमा वयले आमी 70s 80s धरया, 60s धरया, त्या टायमा वयले संगीत दिवन ताणें बरी बरी गितां आयलीं, बॉलिवूडांतलीं गितां आयलीं. आनी ताजे फाटल्यान तुवें म्हणले तशें आमचे गोंयचे म्युजीक एरेंजर्स आशिल्ले. पूण आजय बी गोंयान खुबशे हांव नवे भुरगे पळयता, ते बरे बरे म्युजीक एरेंज करतात आनी आपूण वयरय सरतात. आज कितें जालां, सोशल मिडियाचो जग जाला सगळें. फेसबूक आसा, इन्स्टा आसा, प्रत्येक जाण आपल्यालें म्युजीक करता. म्युजीक एरेंज केलें जाल्यार तो एरेंजर आपल्यालें म्युजीक, समज हांवें बसून संगीत करून ताका म्युजीक एरेंज करपाक तो काडटा आनी आपल्यालें एक
अरेंज केल्ली म्युजीक खंय तरी शोकेस करता आनी म्हाकाय जाय आसता ते ताणें शोकेस केल्ले आनी तो आपल्यालें नांव वयर व्हरता तो फुडें संगीतकार म्हणून मुखार येता. अच्छा. अशे कितलेशेच जाण आसात. म्हणजे वेगळ्या वेगळ्या प्रत्येक जाण आपल्याक जें क्षेत्र आसा तें ताणें निवडून त्या क्षेत्रान आपली योग्य तसो वावर मुखार. हांवें पळयलां मुकेश घाटवळ आसा आमचो, बऱ्यांतलो बरो म्युजीक अरेंजर, बरो म्युजीक म्हणजे वाजोवपी, कंपोजर. कंपोजरूय बी तो आनी बरो अरेंजरूय बी. हय, हय. आयच्या हातून हांवें पळयलें सिंधुराज कामत आसा, तो आपल्यालें म्युजीक अरेंज करता बरें हय. आनी कंपोजूय करता. सो आनी ते फ्युजन करतात बरें. म्हणजे हांव अशें म्हणन की आमच्या परस बरें करतात म्युजीक, वेगळ्या लेवलाचेर पावलां एक. हय. आतां खरें म्हणजे ह्या नव्या पिळगेक आमच्यांनी बरें करता हें आमचे कडल्यान येवप हें सुद्दां खूब खूब म्हत्वाचें जावन आसा. कारण एक विशिश्ट जो काळ आसता त्या काळान भितर तुज्या संगिता पेक्षा बरें मुखार सरपाक तांकां एक वाव दिवप हें. आज म्हजो स्वताचो चलो म्युजिकां भितर आसा. म्हणजे टोटली म्हणजे तो ड्रम वाजयता. म्हणजे ताजे ग्रूप आसात, म्हणजे बॉलिवूड ग्रुपूय आसा, बँडूय आसा जे काजराक वाजयतात ते, सोलोय परफॉर्म करता, म्युजीक अरेंजूय करता आनी ताका म्हजें अरेंजमेंटूय आवडना. तो म्हणटा आतां ना हें चलना, म्हणटा आतां हें वेगळे तरेन करपा जाय, वेगळे तरेन रिदम आसपा जाय, वेगळे तरेन. प्रत्येक आनी कितें जाता आमचें तें आयकप जायना. ते आज दीसभर सोशल मिडियाचेर आसतात, तांचे वेगळ्यो वेगळ्यो सगळें आयकप जाता, पळोवप जाता. सो मे बी इन्फ्लुअन्स जातात मागीर. आतां एक हें जालें तुमचें जें अरेंजमेंट किंवा कंपोजिशन करता आसतना खंयची एक गजाल, केन्ना केन्नाय अशें तुमच्या संगितान भितर तोचपणाय बी येता अशें तुमकां दिसता. आनी हांव इतले खातीर विचारतां कारण आज जग खूब मुखार पावलां. डिजिटल वर्ल्ड जरी जालें जायत, जगार कितलेशेच तरेचे वेगळे वेगळे संगितांतले कलाकार आसात जांचे गाणे तितलेच पॉवरफूल आसा. म्हणटकूच ह्या वर्ल्ड वायड किंवा एक युनिवर्सलिझम जाका आमी विश्वव्यापी संगिता कडेन एक वेगळ्या लेवलचेर आयकून आमच्या संगिताक त्या प्रमाणे मुखार घेवन वचपाक जाय अशें बी तुमकां केन्ना दिसलां? कारण आतां कशें आसता, एक विशिश्ट एका प्रदेश, गोंय हें सोंपुल्लें इल्लेंशें, म्हणल्यार गोंयचें संगीत म्हणटकच कितलें म्हणून आसतलें काय अशें दिसता. पूण ह्या गोंयांत भितर इतलें रीच संगीत आसाच. कारण गोंयचेर कितलेशेच जाणांनी राज्य केलें तें जालेंच. गोंयांत एक दर्यो आशिल्ले कारणान, बेट आशिल्ले कारणान कितलेशेच भायले लोक गोंयां आयले, ते गावन गेले आनी तांचो एक प्रभाव आमच्या गोंयच्या लोकांचेर पडलो आनी गोंयचे संगिताक एक वेगळी गिरेस्तकाय आयली. म्हणून हांव तुमकां विचारतां. मागीर संगिताक आयचे डेटीन तरी खंयचीच बावंड्री ना, म्हणजे सिमो नात. आतां आमी एक पळयतात की आमी अशें धरया की पंजाबी म्युजीक, आज पंजाबी म्युजीक बॉलिवूडाचे लेटस्ट मुविजां भितर वचून पंजाबी संगीत आसता, खुबशे पळयलां. वर्ल्ड वायड ताका एक्सेप्टन्स आसा. आमी सावथाची म्युजीक घेवया. सावथाची जी रिदम वाजोवपाची स्टायल आसा जी, ती स्टायल आज सगळे कडेन पावता. म्हणजे एका बॉलिवूडान पसून हिंदी सॉंग आसा जाल्यार सावथाची रिदम स्टायलीन सॉंग जाता. कर्नाटक संगीत, कर्नाटक न्ही, हांव ताज्या सकयल बॉलिवूड स्टायल जी धोल तांचे आसतात ते वाजोवपाची स्टायल आसा जाल्यार. सो संगीत म्हणटा ताका बावंड्री ना. खंयचेय सॉंग आज एक कोंकणी समज एक फोक सॉंग आसा तें खंय हिट जावपाक शकता, भायले वेस्टर्न सॉंग हांगा हिट जावपाक शकता, इंडियन क्लासिकल फ्युजन जावन खंय तरी ते लोकांक आवडपाक शकता. सो संगीताक बावंड्री ना आज. हय, बावंड्री ना ही गजाल सामकी खरी. पूण खंय तरी परत आपलें संगीत हें लोकांक दाखयता आसतना एक वेगळी मर्यादा किंवा एक वेगळी एक फ्रेम घालून घेवप गरजेची आसा अशें तुमकां दिसता? ना, म्हाका दिसना. कित्याक नाजाल्यार कितें जाता मागीर तूं तेच करता केल्ल्या भशेन जाता न्ही मागीर. आतां सिद्धनाथ बाब, ज्यो गीत आसा आनी एखाद्या गिताक चाल दिता आसतना आतां एक सहज म्हणून तुमकां विचारता की अशें न्ही की तुमची पद्दत सगळ्यांनी आपणावची किंवा आमी ती जाणा जावन घेवची. आतां एखादें गीत आसतना त्या गिताक चाल दिता आसतना त्या अर्थानुरूप
किंवा त्या शब्दाच्या वजनाच्या तोला मोलाप्रमाणेच ताका संगीताची हें चडोवप अशें कितें बी तुमच्या संगीतांतल्यान घडटा? डेफिनेटली संगीत म्हणटा तें गीत म्हणटा तें जेन्ना रचता, जेन्ना पयलीं म्हाका दिसता ती चाल जो कवी बरयता पळय तातूंतल्यान ते गितान आसता ऑलरेडी. हांव कवीची चाल म्हणना, हय हांव म्हणटा ते गितानूच तो मिटर आसता. हय हय म्हणजे रिदमाचो मिटर जाला आनी ती चाल तातूंतल्यानच येता. आनी रोमॅन्टीक सॉंग आसा जाल्यार आमी ते दुख्खी करचे ना न्ही. ते दुख्खी आसा जाल्यार ते रोमॅन्टीक करचे ना अथवा अशे हॅपनींग अशे सॉंग करचे ना. सो संगीत करता आसतना तो फील पळोवन करचेच पडटा. दुसरी गजाल आनी एक हांव तुका उदाहरण सांगलें ते प्रमाणे मुंबय शिकलो जेन्ना हांव एकदां मराठी गीत केलें आनी हांवें स्वप्नील बांदोडकराक आपयलो तें गावपाक. आनी तेन्नाच म्हजी दुसरी स्टुडियोन निलेश मोहरीर म्हणटा तो बरो संगीतकार, ताची म्हणजे चडशी सिरियलाची म्युजीक बी मराठी खूब करता तो. आनी हांवें एक केलें गीत, मराठी गीत. आतां म्हणजे आमी कोंकणी भितर तें पळयनात युजली, हांवें पसून चड पळयलें ना. येशील का तूं येशील का म्हणून एक गीत आशिल्लें, हांवें ताची चाल अशी केली, येशील का तूं येशील का अशी हांवें ती चाल केली. आनी स्वप्नील म्हणजे म्हणपा आयिल्लो तेन्ना हांव ताका गाणें सांगतालो चाल म्हजी आनी म्युजीक बी सगळें रेडी आशिल्ली. तो आयलो म्हणून तूं काय करायला, म्हणजे काय चाल आहे तुवें सांगता कशें अशें. तो म्हणपाक ती रॉंग केल्या. मागीर ताणें स्वप्न ताणें म्हणलें की तूं म्हणटा आसतना येशील का येशील का. ताणें संगीत तें करता आसतना रस्व आनी दीर्घ जे आसा ते पसून पळोवपाची गरज आसता. आतां येशील का म्हणटा शी आसा ती दीर्घ आसा, तो हांव रस्व हातून गायतालो म्हणजे चाल तशी केल्ली. मागीर तो म्हणपालो ये शिल्का दिसता म्हणपालो, केळ्याची शिल्का काय म्हणपालो. मागीर ताणें मागीर स्वप्नीलांनी सांगलें. मागीर हांव तेन्नाच्यान तें सारकें इवन कोंकणी भितर पसून जाता तितलो प्रयत्न करता की रस्व दीर्घ पळोवन तें गीत तशें करपा जाय. वा वा. म्हणजे युजली आमी गोंयान भितर ते माननात, करनात. बरोबर हय. म्हणजे चाल गीत आयलें रस्व दीर्घ बी काय ना, आयलें तशें गायलें. आणि खरें म्हळ्यार आतां हें जालें सुगम संगीताचे, लायट म्युजिकाच्या बाबतींत. सिद्धनाथ बाब, तुमी म्हाका विचारल्यार शास्त्रीय संगीतांत सुद्दां उतरांक तितलेंच म्हत्व दिवनूच विस्तार करपाचो आसता अशें आमच्या गुरुजनांनी आमकां सांगलां. आनी कांय राग जे आसात तातूंत भितर कांय उतरां जीं आसात तांचे अर्थाचो अनर्थ करून गावप्यांनी ती गायिल्लीं आसा. आनी ह्या रागदारी संगितान भितर वेगळ्या वेगळ्या तरेचे फार्सी किंवा वेगळे ब्रजभाशा अशें आशिल्ले कारणान खुबशे उतरांचो अर्थ लोकांक कळना. एक सादारण एकूच तुमकां सांगता हांव. एक तोडी रागांतली बंदीश आसा. लंगर कांकरिये जिन मारो मोरे अंगवा लगजात. लंगर म्हणजे कृष्ण, कांकरिये म्हणजे फातर, मारू नाका, जिन मारो मोहे अंगवा लगजात. इतली वय ताजो मुखडो. म्हणजे लंगर का करिये, का सेपरेट केलो, करिये सेपरेट केलो, तो ताजो सगळो अर्थूच बदलून वता. समजा एक बलमवा आसा, ताका तूं बालमवा असो दवरलो समजा त्या हातून भितर ताज्या भाशेच्या हाजे प्रमाणे, जाल्यार तूं विस्तार करता आसतना बाल एक दवरता आनी ल करून तो अम जाता, म्हणटकूच ताजो अर्थ बदलता. अशा पद्दतीन म्हाका दिसता संगितान भितर एक वेगळे वेगळे तरेचे प्रयोग तुमच्या सारके कलाकारांनी केल्ले आसा. आनी ह्या कलाकारांनी एक वेगळे वेगळे तरेचे मोडूय बी सांबाळिल्ले आसा. सिद्धनाथ बाब, खूब खूब आनंद जाता अशे तरेची ही गितां आयकतकच. आनी ह्या गितांतल्यान सुद्दां एक वेगळी नजाकत जी आसा ती आमकां तशा तशी बायल दोळ्यांत सामकार येता. आनी ह्या खिणाक आमचे कडेन एक बऱ्यांत बरो ड्रमर, बऱ्यांत बरो असो रेकॉर्डिस्ट आनी एक बऱ्यांत बरो मनीस म्हणून जाची वळख आसा तो आमचे ऑनलायन आसा. हॅलो हॅलो दीपक बाब. दीपक बाब. सिद्धनाथ हय. हॅलो दीपक. हाय, कशी आसा तुम्ही सगळी? गट सिद्धनाथ कसो आसा? गट सामको फोर्थ. हा, तर आम्ही भरपूर काम केला बरोबर. आमकां सिद्धनाथ ल्हान आसतनाच्यान हांव ताका वळखता. म्हणजे तेज्या बाबा बरोबरूय काम केलां हांवें रेकॉर्डिंगाचेर बी. आनी सिद्धनाथ हो आपल्या मार्गान फुडें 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 वचत तेणी जितली नवीन सिडीज बी व्हडल्या व्हडल्या गायकांक बी घेवन केल्यो.
सिद्धनाथ म्हाका तुजो अभिमान आसा ह्या गोष्टी बद्दल. देव बरें करूं बाब. म्हाका सांग की तूं म्युझिक बाबाक पळोवन अशें शिकलो की हळूहळू तुका पयलींच्यानूच तुका आसली ते मनांतल्यान? ना पयलींच्यानच बापायक पळयतच आयला ते रे. सो ल्हानपणांतल्यानच. बाबाक पळोवन तुका आवड निर्माण जाली काय? हय ऑफकोर्स अशें म्हणजे आमी अशें म्हणटात की संगीत हें रक्तानूच आसता म्हणून. सो म्हाका दिसता तें पोटांतल्यानच आयलां आसतलें. आनी कारण हांव पयलात म्हणजे थर्ड जनरेशन पसून तयार जाला. म्हणजे म्हजो चलोय आतां म्युजिकान आसा, ड्रम वाजयता आनी तें तुकाय खबर आसता. बरो ड्रम वाजयता. हय. सो भुरगेपणांतल्यान पूण दीपक बाब की आमी म्हणजे प्रोग्राम जाताले. आनी म्हाका याद आसा की म्हणजे इवन 4-5 वर्सांचो पसून हांव प्रोग्रामाक कोरस रावतालो वचून. कोरस उबो रावतालो. मागीर कंपोजिशन बी हें सगळें मागीर आयलें. किबोर्ड वाजोवपाचें सगळें मागीर आयलें. बट ल्हानपणांतल्यानच ती गावपाची, मागीर स्कुलान गावपाची अशी करून ती संवय जाली. आनी तातूंत ती म्युजिकान आवड आयली येत गेली. मागीर मॉडर्नायजेशन जालें. मागीर किबोर्ड आवडपाक लागलो, रेकॉर्डिंग आवडपाक लागलें. अशें करून हांव तें मुखार सरलो. हय. पूण म्हाका आतां एकूच गोश्ट सांग तूं की म्युझिक आनी पॉलिटिक्स सगळ्यांत चड आवड खंय? म्हाका दिसता म्युजिकच. गुड. आनी हांवें म्हज्या म्युजिकांतल्यान पॉलिटिक्स केलां अशें म्हणपाक जाता. पॉलिटिक्सांतल्यान म्युजीक न्ही. सो म्युजिकांतल्यान पॉलिटिक्स. दीपक बाब. हॅलो शेकू. हय. म्हाका तुवें सिद्धनाथा बरोबर उलोवपाची संदी दिली. खूब बरें दिसलें म्हाका. खूब दिसांनी. हय. खूब बरें दिसलें. तुमचो प्रश्न बरे मार्मीक प्रश्न तुमी तांकां विचारले म्हणून. अशे तरेचो जो जें इंटरेक्शन आसा हें तुमचेंय बी एक फावट आमच्या लोकां मेरेन पावोवपाची आमची इच्छा आसा. देव बरें करूं. चड वेळ तुमचो घेना हांव. आमी मुखार वतात. देव बरें करूं दीपक बाब. देव बरें करूं तुमकां. तुमकां आनी कितें विचारपाचें बी आशिल्लें हय तर? ना म्हाका आमी उलयत नवीन प्रश्नाचें कांय ना. हय. बरें आं. देव बरें करूं बाब. हय. थँक्यू. सिद्धनाथ बाब, तांचो प्रश्न विचारतना म्हजे तकलेन एक प्रश्न आयलो तो असो की आतां मेरेन तुमी गोंयांत सगळीं कितलींशींच परफॉर्मन्सां केल्या सरकारी पातळीचेर वेगवेगळ्या लोसोफोनिया गेम्स किंवा वेगळ्या वेगळ्या इफीच खातीर थिम्स आनी कसले कसले. तेन्ना तुमी वर्ल्ड वायड कोंकणी संगीत घेवन गेल्या म्हणटकूच तुमी खंय खंय कार्यक्रम केले आनी खंय खंय तुमकां कशे तरेचो रिस्पॉन्स मेळ्ळा हेंय आमकां थोडेंशें जाणून घेवपाचें आसा. म्हाका दिसता हांवें जेन्ना गोंयांत पयलीं आल्बम केले आनी कार्यावळी केली तातूंतल्यानच हांव मेंगलोर सारक्या शारांत पावलो. मेंगलोर हांव पयलीं वतालोच म्हज्या भावा बरोबर. पूण मेंगलोर पावलो आनी मेंगलोर पावलो म्हणटकर हांव मेंगलोरकारांच्या दुबय प्रोग्रामान पावलो. मेंगलोरकारांच्या कुवेट प्रोग्रामान पावलो. मागीर हांव तियात्राक लागून हांवें तियात्रांनी परफॉर्म केलां. सो तियात्राक लागून हांव दुबय पावलो आनी खंयच्या हातून आय थिंक कुवेट, दुबय आनी कुवेट असो तियात्राक लागून पावलो. पूण ताजे नंतर हांवें UK केलां, फ्रांसाक केलां आनी म्हाका याद आसा आमी आमचो पणजे आर्मांदो गोन्साल्वीस ताजें कनेक्शन आशिल्लें जॅज फेस्टिवला कडेन एमर्सफूट म्हणटा ते नेदरलँड्साक. सो थंय वचून नेदरलँड्साक वचून बसून हांवें यतिनाक व्हेल्लो बरोबर. आमी थंय वचून बसून परफॉर्मन्स केला. ताजे वांगडा अमेरिकेकूय केला. USAक हांवें 2 फावट परफॉर्मन्स केले. एक फावट मिशिगन म्हणटा थंय आनी दुसरे फावट LA अशें हांवें 2 फावट परफॉर्मन्स केल्ले आसा. आनी थंय तुमकां रिस्पॉन्सूय खूब बरो मेळ्ळा. ऑफकोर्स आतां कोंकणी मनशां आसा म्हणटकर तांचो रिस्पॉन्स बरो आसताच. हय. आतां आमचे कडेन वेळ तसो खूब चड ना. एक आदर्श म्हणून स्विकारता आसतना किंवा गोंयच्या जे नवे कलाकार जे घडटात तांचे खातीर एक थोडोसो तुमचे कडल्यान सल्लो असो कितें तुमी दितले? दिसता भुरग्यांक आजकाल व्हडलो सल्लो दिवपाची गरज ना. हांवें संगिता बद्दल तरी टॅक्निकल गोश्टीन पसून दिवपाना. पूण म्हाका दिसता डिसिप्लीन खंयचेय गोश्टीक आसप गरजेची आसता. उतर, डिसिप्लीन, टायम, कितेंय वेळेर काम सांगलें जाल्यार तें वेळेन दिवपाचें. खूब फावट अशें जाता की आमी कितें सांगलें कोणाकय काम या जस्ट प्रोग्रामाकूच आपयलें
प्रॅक्टिसेक येवप ना. सो तें सगळें सांबाळपा जाय नवे भुरग्यांनी. आपल्याक सगळें येता अशें न्ही, गायडन्स घेवन फुडें सरपा जाय. हय, म्हळ्यार खंयच्याय कलाकाराक म्हाका दिसता ही शिस्त गरजेची, खूब सामकी खूब गरजेची वयर गरजेची. सरपाक. वेळ पाळप, जर आपयला ताजे पयलीं वचून 5-10 मिनटां थंय वचून सेटल जावप, ह्यो कांय गजाली ज्यो आसात त्यो कारण हांवें म्हणजे कोणाचें नांव घेना, पूण जेन्ना आमी स्वरमंचाचे पसून कार्यक्रम हय करताले, तो एक भाग म्हत्वाचो उरलो. तुमी स्वरमंचाचे अध्यक्ष जावन आसात आनी स्वरमंच ही शास्त्रीय संगीत शिकोवपाची गोंयची एक पोरणी संस्था. ह्या नदरेंतल्यान तुमी म्हाका दिसता नव्या भुरग्यांक खूब उमेद दिता आसतले न्ही. हय, आमी स्वरमंच ही संस्था पयली म्हणल्यार हांवें एक प्रयत्न केलो की आमची एक नवी वास्तू जावची, आनी ते वास्तू खातीर आमी प्रयत्न केलो. आनी संगीताच्या नादान सिद्धनाथ बाब, तुमचे कडेन आज जो संवाद आमी केला तो संवाद खूब आमकां आमच्या आयकुप्यांक आवडला. आनी आयचो हो संवाद तुमचे मेरेन पावयता आसतना एक वेगळ्या तरेच्या रितीन तुमी हो आमकां पावोवपाचो प्रयत्न केला. एक अंतरराष्ट्रीय दर्जो गाठिल्लो कोंकणी संगीतांतलो कलाकार म्हणून तुमची नामना जाल्या आनी तुमी अशेंच फुडें आनीकय व्हडली झेप घेवची, खूब खूब व्हडलें जावचें आनी खूब वेगळ्या तरेन ह्या संगिताक गोंयच्या सदां सर्वकाळ लोकां मेरेन पावोवचें हें मना पसून तुमचे खातीर प्रार्थना करता. आनी तुमकां खूब खूब शुभेच्छा आनी अशेंच तुमची प्रगती जावं आनी भरभराट जावं हें मागणें करता. देव बरें.